खरेंच म्हज्या दिसांनी मिसाक गेल्ल्या वेळार ही एक विशेष गजाल तुमी पार केल्या गे. खरेंच मात मिसा वेळार जांभळे रंगाची मुस्तायकी असता, पूण ह्या एका दिसा पर्पला बदलाक याजक गुलाबी कलराची मुस्तायकी न्हेसता. कित्याक जाणान हो एक इंटरेस्टिंग विशय सांगता आयका. पयलें नांवाचो अर्थ. क्रिसमसच्या चवथ्या आयताराक लेतारे संडे म्हळ्यार संतोष पाव आयतार म्हणटात. लेतारे म्हळ्यार लातिनांत संतोष आनी हो शब्द त्या दिसाच्या मिसाच्या सुरवातेच्या गायनांतलो. सडतांव आमी मिसाच्या सुरवेर प्रवेश गीत गायतांव. त्या बदलाक मिसाच्या पुस्तकांत वा मिसालांत एक प्रवेश श्लोक आसा. आयच्या दिसाचो हो श्लोक इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्यान विंचलेलो आसून ताची उतरां अशीं वळटात. कुशाल बरीत जा जेरुजल्या, जेरुजलेचो मोग करतलेनो सगळीं तुमी जमो जायात, तिचे विशीं रुदान करतलेनो, तिचे बराबर अनंत बरीत जायात, संतोषान उडी मारात. पळया, ह्या 40 दिसांच्या प्राजितामदय पवित्र सभा आमकां बरोवशान आमची काळजां उबारूंक उलो दिता. दुसरें, हो आयतार कित्याक विशेश? प्राजिताचो चवथो आयतार करिस्मसो मिड पॉयंट, अर्दो करिस्मस संपलो. आमी मागणे, उपास आनी प्रायश्चिताची अर्दी वाट चलोवन आयल्याव आनी आतां पास्काची परब लागीं पावल्या. देखून पवित्र सभा एक मोगाळ आवय बरी आमकां धैर्य दिता आनी सांगता, धैर्य साणी नाकात, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो संभ्रम लागीं पावते आसा. तिसरें, ही कुशळाय दाखोवचे संकेत कसले? हो संतोष मिसा वेळार विविध रितींनी प्रगट करतात. प्राचिताच्या पर्पल रंगा बदलाक याजक आज गुलाबी रंगाची मुस्तायकी मिसा वेळार न्हेसता. गुलाबी रंग बरवसो आनी उजवाडाचो कुरू जावन आसा. जशें सूर्य उदेवच्या पयलें तामसो बूण उदेता तशें. सडतांव करेजमांत आल्तारचेर फुलां दवरिनात आनी संगीत वाजंत्रां वापरिनात. आज आल्तार हळतान फुलांनी सुरंगारावंक तशें संगीत वापरूंक अवकाश आसा. ही सकट कुणां आमकां याद करतात की पास्कांचें फेस्त आनीक चड पयस ना, लागींच आसा. कशें करिस्मसच्या चवथ्या आयताराक लेतारे संडे म्हणटात, तशें आदवेंताच्या तिसऱ्या आयताराक गौदेते संडे म्हण आपयतात. हे दोनी आयतार आमकां मुखार येवंकासच्या वट संतोशाची एक झळक दाखयतात. करिस्मसच्या पयणांत थोडो वेळ विशय घेवन आमचेर उदेवंकासच्या पास्काच्या उजवाडाची थोडी झळक घेवंक पवित्र सभा आमकां अवकाश करून दिता. करिस्मो केवल बेजारायचो काळ न्हय, करिस्मो जिणी बदलापाचो काळ. आनी ह्या मुखांतर आमी अखेरीक संतोष जोडटाव. आनी आयचो लेतारे संडे आमकां याद करता की कुर्सा उपरांत कुरव आसा, निमाणे शुक्रार उपरांत पास्काचो आयतार आसा. देखून पवित्र सभा उद्गारता, तुजें मागणें मुंदरसी, तुजो उपास मुंदरसी, तुज्या दान धर्माची कामां मुंदरसी. कित्याक पास्काचो संतोष बेगीनच आमकां मेळच्यार आसा. आनी त्या देखून पवित्र सभा परत्यान उद्गारता, लेतारे कुशाल बरीत जा.